भोमा रस्त्याची वाढ आणि फ्लायओव्हराचे काम सुरू जावपाक पावला अशी माहिती मेळ्ळ्या। काम चालू असताना खंयच्याच देवळाक अडचण येवची ना अशें सीईओन आश्वासन दिला। फोंडा ते भोमा मेरेन हो मार्ग जातलो अशी माहिती एईन दिल्या। पळयात हो खासा रिपोर्ट। हायवे खातीर पयलीं एडिशनल लँड पेपरार पब्लिकेशन जाल्लें आसा, त्या संदर्भात तुमी विचारलेल्या प्रश्नाक उत्तर दिता आसतना हायवे आमचो जो फोंडा टू भोमा वैशाली हॉटेल पर्यंत ह्या रस्त्याचें ऑलरेडी टेंडर जाल्लें आसा। हो नवो जवळ जवळ 9 किलोमिटरचो रस्तो सद्या मिनिस्ट्रीन सँक्शन केल्लो आसा आनी तो सुरू जातलो हांगा आमच्या 125 to 50 म्हणजे आतां VOP आमचो आतां नवो बांदला KTC बसून थंयच्यान जो 4 लेनिंग चालू जातलो तो अप टू वैशाली हॉटेल पर्यंतची पयली पॅकेज ही ऑलरेडी टेंडर जावन काम अलॉट जाल्लें आसा। जीत एशिया प्रायवेट लिमिटेड म्हणून गुडगांवची कंपनी, ते कंपनीक 273 कोटींक हो टेंडर जाल्लो आसा। आतां जमीन एक्वायर केल्ली आनी जी थोडी जमीन जाय आशिल्ली एक्स्ट्रा आमकां करवां इम्प्रूवमेंट करपाक अशें ती तेजें 2.65 हेक्टर जमीन एक्वायर 3D जाल्लें आसा, जें सेक्शन 3D जाल्लें आसा आनी आतां तें 3D जाल्ल्या कारणान आमकां सगळी जी टोटल एक्वायर जी जमीन जाय आशिल्ली ती सगळी जाल्ली आसा। आतां ह्या संदर्भान तुमी विचारलेल्या प्रश्नाक जाप दिता आसतना 3D जाल्या नंतर ते जमनीचें आतां वॅल्युएशन जातलें झोनिंगा प्रमाणे। थंय आसलेलीं झाडां भितर आसा जाल्यार झाडांचें वॅल्युएशन, एग्रिकल्चर ट्री आसा जाल्यार एग्रिकल्चर ट्रीचें वॅल्युएशन, मागीर कोणाली घरां वयता जाल्यार घरांचें वॅल्युएशन करून प्रत्येक जो घरमालक आसा त्या घरमालकाक पयसो अवॉर्ड जातले, अवॉर्ड डिक्लेअर जातलो म्हणजे तो फ्रेम जातलो। अवॉर्ड डिक्लेअर आमचो काला कंपिटंट ऑथॉरिटी लँड एक्विजिशन पणजे बसता तो करतलो आनी प्रत्येकाक ज्यांची जागा जमीन वता तेंचो अवॉर्ड जावन तेंचें वॅल्युएशन जावन तो 3G म्हणटा तें डिक्लेअर जातलें। भोमा सगळो एलिवेटेड कॉरिडॉर येतलो, हायवे ट्रॅफिक वयल्यान येतलो आनी जो इंटरनल ट्रॅफिक ताका सगळे सर्वीस रोड आसतले। त्या लोकांनी कितें आवाज न्ही सद्या कितें जें आसा पळय ऑलमोस्ट सगळे इश्यू ऑलमोस्ट सॉर्ट आवट जाल्यात आनी जेन्ना जातकीर तेन्ना बरें जातलें। सर्वीस रोड आसले आनी मागीर हायवे ट्रॅफिक कांय इश्यू ना, हायवे ट्रॅफिक वयल्यान वतलो, फ्लायओव्हर जायतलो फ्लायल्यान वतलो। आयज देवळान बी काय प्रॉब्लेम देवळाक बी आमी घेवना, देवळ बी भायर उरता। एक्जिस्टींग वता तेन्ना जो पळय एक्जिस्टींग रोड आसा ताची एजाक सारको तो फ्लायओव्हर येतलो एज आनी सगळो रायट सायडीन येतलो, कोणाकूच काय प्रॉब्लेम जालो कांय इश्यू जावपा ना। ऑलरेडी टेंडर जाला, खूप जणांनी म्हाका प्रश्न केला हो रोड शिवनेरी टू हांगा केन्ना पासून जाता काय म्हणून, आनी तो म्हजे म्हायती प्रमाणे तो पंचान सकल वयल्या आमच्या GVM सर्कला सकयल्यान वयर येता आनी तुमचो रोड आसा तसोच उरता आनी हो रोड सादारण म्हाका दिसता फुडल्या म्हयन्याक चालू जातलो। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक आनी सानिका नागवेकर।